घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार देवाचे या सकाळी वेळार म्हणटागी साम चॅप्टर 103 वर्स 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ह्या सकाळीच्या वेळार आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. केदींच विसर नाका. एक घडीभर आमी धडक दांबया. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासया. मोगाळा बापा हो सकाळीचो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भगवत अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर्ण पवित्रात्म्याच्या दैवीक सक्तीन आमकां भर बापा. तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिनवासता. सगळी रात तुवें आमकां राखून व्हेलाय बापा आनी हो सकाळीचो वेळ परत आमकां तुवें दिलाय बापा. तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आमी तुका स्तुती करता. हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका महिमा तुका वाखणी तुका स्तुती तुका भगलाप तुका पण सगळी सकाळी तुका आमी अर्घा दिवया वाखणया दिनवासया स्तुती करया. सांफरो तुमी आज ह्या सकाळच्या तुमी उठोवंक जायना दोळे उगते जायना सगळी कूड दुखते आसा अस्कोतले आज तुका भोगून आसा सांफरो त्या देवाक स्तुती करा त्या देवाक वाखणया त्या देवाक वंदया आराधना करया होबळसया आमी कित्याक तो बरो जावन आसा तो काकुळदार जावन आसा तो दयाळ मोगाळ काकुळदार जावन आसा वर्तो आनी वर्तो जावन आसा हर घडी तो आमकां राखून व्हरता सांबाळून व्हरता. आयचो दीस आमी ताच्या हातांत समर्पीत करया ताका आमी स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा अपुर्बायेची एक बसवणी आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1. इजाया प्रवाद्या पुस्तकान अविस्वास 60 वळी 1 म्हणटा गे ओट परजळीक जा तुजो विस्वाड आयला सर्वेस्परची महिमा तुजेर परजळटा. ओट परजळीक जा. हर एक दिसा उठोंक जाय आमी त्या सुवाते थावन. हर एक दिसा अस्कत भावार्थान आमी जिवचें न्ही. आज ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमकां हे अपुर्बाय चिवता उठ परजळीक जा. परजळीक जायचें म्हणून देवाची मांडावळ
हर एक दिसा रडण्यान खंती दुकान नाही हांगा एकडी पळय आमी प्रत्येक तरान दानियल चॅप्टर 1 वर्स 14 पळया म्हणजे मगच न्हू दानियल श्रद्धक मेशक अबेदेनगो आनी दानियलाक रायच्या रायकार परत हाडून दवरले आनी तांकां जायत जाल्ले पुष्टी खाण दिले जायत जालें म्हळ्यार वायन जावं फ्रो सोरो जावं फ्रो मांस जावं फ्रो आनी कित्याक म्हळ्यार रायच्या मुखार ती येता आसतना एकदम पुष्टी आसूंक जाय बळिश्ट आसूंक जाय आनी रायाक मानता तशें रायच्या मुतीन कशें आसा तशें तेणी जावंक जाय म्हणून थंय तांकां विंगड चवाण खाण पुरा मांडून हाडलें जावन आसा हांगा दानियल म्हणटा की कोणें तांकां जेवणाक पुराय अरेंज केला त्या व्यक्तीक म्हणटा की पळय आमकां कांयच नाका आमकां 10 दीस वेजिटेबल दिया तुमी भाजी दिया आमकां पुष्टी खाण सोरो वायन आमकां कांयच नाका आमकां भाजी आनी उदक दिया पुरो तेन्ना व्यक्ती म्हणटा की ना कित्याक म्हळ्यार तुमी हेरांचे अस्कस जाल्ले वय जाल्यार राया मुखार हांव एक दोशीत जातालो आनी राय म्हाका शिक्षा दीत त्या खातीर तुमी करूंकूच जाय हांवें सांगलें रायान सांगल्या प्रमाणे आज तुमी ते आज्ञा पाळूंक जाय ताका दानियल म्हणटा ना आमचेर पातये 10 दीस आमकां चान्स दी 10 दीस ताणें वेजिटेबल खाले उदक पियाले आनी रायेच्या मुखार ती येता आसतना उरलेली मांस केले मस्ती केली जावं फ्रो बरें बरें पुष्टी खाण केली हांच्या मुखार ते बारीक जावन आसले हे बळिश्ट आनी सोबीत आनी अपुरबायेन ते दिसताले हांगा पळया वर्स 16 पळया देखून कारभाऱ्यान तांचे नेमलेले जेवण आणि दाखल सोरो काढून तांकां तरकारी दिली दाखल सोरो आनी मांस जेवण पुरा काडलें आनी तरकारी दिली कित्याक पळया तरकारी कित्याक दिला म्हणल्यार तरकारी इम्पॉर्टंट श्रद्धक मेशक अबेदेनगो दानियल रसल्या देवाक दिसाक 3 पटी आराधन करतली त्या देवाचेर पूर्ण तेणी पातयणी दवरली त्या देवाचेर होनवंती जियेली मुखार ह्या सौगा तरणाट्यांक देवान गिन्यान पळय त्या खातीर ह्या सौगा तरणाट्याक देवान गिन्यान दिली गिन्यान आज गिन्यानाच्या अभावाद्वारे आमी जायते पटी सकयल पडला एक घडी आमचो हात उक्ते करया ह्या सकाळीच्या वेळा मागया सुम्या जेजू ह्या दिसा ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमकां गिन्यानाचे देणे दी आमची अस्कत काय पयस कर जायते पोटी आमी गिन्यानांत अभाव जाला सुम्या जेजू आज आमकां गिन्यानाचे देणे दी सुम्या हालेलुया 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 पळय आमच्या मुगच्चनो हांगा म्हणटा की देवाचे तर ह्या सौगा तरणाट्याक देवान गिन्यान दिले कितें दिले कितें दिले आमी जायते फसता कोणीय सांगता हांव तुका थंय धाडटा हांगा धाडटा तूं शिकाना जाल्यार होण ना 2-3 लाख भरल्यार फ्रो तूं थंय वचून पावतय उरले पुरो जावंक आसना बट एंडाक कांयच ना दोळ्यांत ते दुखां घालून बसता त्या खातीर तक्षण मागा देवा म्हाका जाणवाय दी रायट डिसिशन घेवन करपाक पळय आज ब्रेस्तराच्या दिसा गिन्याना खातीर मागया जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 सताचो पवित्र आत्मा तुजे देवान येयल्या वेळा तो संपूर्ण सताक वन पावयतालो प्रत्येक तरान आज जाणवायन बरोवंक जाणवायची दैवी सगत आमचे देवान चित्र मागया मुखार या आमी आणि तांकां सगळ्या साहित्याची आणि जाणव्याची ओळख करून दिली दानियेलाक हर एक जिन्साच्या दर्शनांचो आणि स्वप्नांचो अर्थ दिवचे देणे तरकारी केली उदक पियाली ती पण दर्शना बरी दर्शना कितें जावचे आसा सगळे देव दानियेलाक कळीत करतलो वर्ते दर्शनाचे देणे दानियेलाक आसले आणि तांकां आपणा मुखार हाडूंक रायान नेमलेलो वेळ आयलो तेन्ना मुखेल इश्टान तांकां नेबुकदनेझरा मुखार हाडले आणि राय तांचे कडेन उलयलो दानियल हनानिया मिशाएल आणि अजारिया हांचे सारको सगळ्या तरणाट्यामध्ये कोणूच नातलो 10 दीस तरकारी खावनी उदक पिवनी हे तरणाटे अशे पुष्टी असले की इतल्या सोबीत दिसताले की त्या खातीर आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा की उठ परजडीक जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा उरल्यानी मास केले घट्ट सोरो पियाली वायन पियाली जावं फ्रो स्ट्रॉंग बळिश्ट जावं राया मुखार रावायचे चिंतले ती पुरा अस्कस जाली
हे तरणाटे 5-4 जाणां इतले बळिश्ट, इतले सोबीत, इतले गिन्यानान, इतले जाणवायन देवान तांकां उदरगते पावयले आनी त्या रायकारभारां बऱ्या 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 हुद्द्यार तांकां बरें काम रायान फावो केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन चॅप्टर 8:12 पळय आमी. जॉन चॅप्टर 8:12 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचें उतर आमकां भोव आपुरबायेन म्हणटा की जुवां शुभवार्तांत 8-12 वेळी पळया. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू तांच्यान परतून तांचे उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उसवाड, हांव संवसाराचो उसवाड. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आमी उसवाडांत जिवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू काल्पनीक काणयेचेर न्हय, कावजणेचेर न्हय, भिरांतीचेर न्हय, अस्कतकायेचेर न्हय. हर एक दीस उदारगते पावोवच्या त्या देवा थंय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:13 पळया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:13 देव हर दिसा तुका उदरगते पावयता. दिसान दीस तूं वयर वेतलोय, दिसान दीस हांव तुका वयर उबारतलो, हर एक दिसा हांव तुका उंच उबारतलो. हांव तो तुजो देव जावन आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. पळया म्हज्या मो 10 दीस तरकारिकान उदक पिवन देवा सांगात रावल्या ह्या तरणाट्यांक परतून आमी हांगा 19:19 गेल्ले वय जाल्यार करेक्ट आमकां कळटा पळय. आणि राय तांचे कडेन उलयलो. दानियल, हनानिया, मिशेल आणि आजारिया हांचे सारको सगळ्या तरणाट्यामध्ये कोणूच नासलो. देखून ते राज दरबाराचे सांदे जाले. राज दरबाराचे सांदे जाले. ते सांदे जाले मुखार कसले जाणवाय आणि विवेकाविशीं रायान तांचे लागीं विचारचे जाले. रायान तांचे लागीं विसरले जाल्यार ताच्या अख्ख्या राजांतल्या जादूगारांनी मंत्रवादी प्रास ते 10 वांट्यांनी अधिक हुशार असतात. 10 वांट्यांनी अधिक हुशार असतात. 10 वांट्यांनी तितली तांकां जाणवाय देवान दिल्ली. 10 वांट्यांनी ते शार्प असते, चुरूक असते आणि तितले जाणवायन ते भरले. मुखार दानियल सिरुसरायाच्या पहिल्या वर्सा पर्यंत थंय रावलो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका रायकारभारान बरें काम तांकां देवान फावो केले. आज आमी सलवाल्ली न्हय. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आमी अस्कत जाल्ली न्हय. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा रडोवन कावचेन बसून अयो कांयच ना हांव सकयल पडला म्हूण भियानाका. हांगा श्रद्धा, मेश, अबेदनेगो, दानियेलाक देवान सण घालूंक ना. राय कारभारां बरें काम तांकां दिलें आनी तांचे तशें जाणवाय कोणाक नातली. तीच जाणवाय आज तो जेजू आमकां फावो करूं दी. आज पवित्र आत्म्याच्या दैवी सत्तेचेर मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया. आज ब्रेस्ताराच्या दिसा दैवीक सत्तेचो पवित्र आत्मा आमचे देवने येवं दी. दैवीक सकत आमचे वळोवन येवं दी. दैवीक कृपा आमचे वळोवन द्यायच्या दिसा एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. आमी अस्कत न्हय. जावं फुरो तुका कोणें अस्कत म्हणला, जावं फुरो आयचो दीस तो कशें चलोवचो म्हूण कळीत ना, कामांत त्रास आसा. आज इंटरव्यू वचून वचून थकोन गेले जावं फुरो, गांवची भिरांत तुज्या काळजान भोगोन आसा जावं फुरो, आज असमाधानान तूं जियेवन आसा जावं फुरो, हात दोनी तुजे उक्ते दवर. दोळे आमचे धांपया. सकाळी फुडें ह्या सकाळीच्या वेळा पवित्र आत्म्याची भरती आमी मागून घेवया. आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी नंदन जाल्लो, बेसांवांनी भरलो जावं दी. आज तूं एकसुरो न्हय, सलवणी अनुभव करचे तसलो न्हय. जिवंत देवा संगत एक संग राव. सगळ्या वायटांत हांव जेजू तुका सुटका लाभयतलो. जण एकले सांगात म्हणून म्हणया देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने, आमचे देवने. देवाच्या पवित्र आत्म्या आज आमकां जाणवायन भर. आमची अस्कत काय पयस कर, आमची इराराय पयस कर, आमची गुण्यापण पयस कर. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागता आमची काळजां, आमची मनां, आमची जिबी संपूर्ण आमी तुज्या मुखार उबारता. एक नवें जिबीत आज आमकां फावो कर. आज प्रत्येक तरान वायटा पाटकन सर्गींच्या ग्रेस्केन आमकां भरूंक आमची काळजां मनां उक्ती करता. जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुमया, तुझ्या ध्यानान आमकां भर सुमया. देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या
पवित्रात्म्या आमचे देवने दोन्ही हात आमचे काळजार दवरया आमच्या मगाच्या दोळे एक घडी जाता जाल्यार आमी दांपया आज मागा खंयचे अस्कत खंय तूं सांपडना साय आयज दीस चलोन व्हरून तुका आज कश्ट मारते आसा गी जांफ्रो तुका डॉक्टरे वचूंक आसा गी जांफ्रो आज बऱ्या कामार वचूंक आसा गी तुका जांफ्रो विंगड ते सोलवणी अनुभव करें ते आसा गी जांफ्रो भुरग्यांनू तुमची एग्जाम आसा गी तुमकां शिकोवंक आज कठीण त्रास भोगते आसा गी तरणाट्यांनू इंटरव्यूक वेते आसात गी तुमी आज जांफ्रो खंयच्या विजाच्या सोदण्यार वेते आसात गी तुमी कितें करचें कोणाचे पातयेवचें कितें करचें आमकां कांयच कळना कन्फ्युजन जावन आसात गी तसो जेजू आज तुका वाट दाखयतलो जेजूस सत वाट आनी जिवी जावन आसा आज त्या सुमयाची पूर्ण भरोसो दवरया देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने म्हणून त्या पवित्र आत्म्याचे दैवीक सगळे उलामान म्हणया वळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने श्रभांतर मारियला क्रांतला हाडरमा श्रभांतर मारियला क्रांतला सर्गीच्या मकाळ बापा आज दैवीक सत्य नमका भर आमचे अस्कत काय गुण्यापण हिराराय अडकळ संपूर्ण रितीन पयस करायच्या दिसा भिरांत कावचणी अस्कत काय आमचे तन पयस कर नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने त्यांनी हात आमचे वैर पाण्याने स्तुती कर माग्या हालेलुया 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 समया सकाळच्या वेळार आमचे जीवित आशीर्वादाने भर बेसमाने भर कृपेन भर समया तुझ्या ध्यानान आमकां भर सगळं गुण्यापण अस्कत घालून सुटकाला पाहिजे जेजू तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां भर सुमया जेजू सनवानी म्हणल्यार सगळं आत्म्यातून आमकां सुटकाला पाहिजे जेजू खावचणी हिरारे बेजारांतून आमकां सुटकाला पाहिजे जेजू समया सगळ्याची बरी भलायकी आमकां फाव कर जेजू आमच्या कुडींतले आळसाय ना पयस कर जेजू आमच्या मोदीले हिरारे ना पयस कर जेजू आमकां सुटसुटीत कर जेजू आमकां उर्बेवंत कर जेजू तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्यान तुझ्या ध्यानान भर जेजू सगळं बंदकणीत आमकां सुटकाला पाहिजे जेजू हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगेच्यानो जाणवायच्या आत्म्यान आज सकाळी चोला जाणवायच्या आत्म्या खातीर मागला तसो पवित्र आत्मो आयचो दीस आमचो चलोन व्हरतलो आज हे आपुरबायेची टेस्टिमनी आयकतले गोवा थावन तिच्या आवयक हार्ट प्रॉब्लम आसले आनी डॉक्टरान 24 hours टायम दिल्लो आनी मागण्यांत एक जावन पॅटिशन घालें देवाचे उतार कंटिन्यू ताणें रिपीट केले देवाच्या उतराचे बळवंत जावन रावली दनपारचे 3 ते 4 आराधना हर एक दिसा विश्वासान तिणें मागून सुरू केलें पळया म्हज्या मोगाचें ही भयण आज आपुरबायन टेस्टिमनी दिता कशें देवान तांकां बचाव केले आज तोच विश्वासी जेजू आमच्या सांगात आसा टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव गोंयतान उलयतां मुगे मायली आनी मुगे पुताची गवायकी दिता म्हजे मायक हार्ट प्रॉब्लेम आसलो आनी तिका रगत ओकूंक जावन हॉस्पिटलान एडमीट केली एडमीट करतकच तिका एटॅक आयलो आनी दोतोरान तिका CCU घातलें दोतोर म्हणालो तिका 24 वरांची गॅरंटी म्हूण आमी ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली आनी ताणें देवाचें उतर दिलें तें उतर आमी वाचत रावलीं थोड्याच दिसांनी ती बरी जाली आनी घरा आयली उपरांत तिका दुसरो एटॅक आयलो आनी एडमीट करूंक पडली दोतोर म्हणूंक लागलो तिका हार्ट डायबिटीज आसा किडनी प्रॉब्लेम आसा ऑपरेशन करूंक जायना म्हूण पूण तिका जायते त्रास जाताले तिच्यान श्वास घेवंक जायनासलो मागीर तिका एक डोस दिलो ते डोस दितो ती चड सिरियस जाली मागीर तिका किडनी डायलिसीस केली किडनी डायलिसीस करतकच ती सितीदा भायर गेली तिका इन्फेक्शन जाल्लें ती सितीदा भायर गेली कोणाक वळखना जाली रगत मुतूंक जावंक लागलें रगत भायल्यान जावपा लागलें 1 म्हयनो 10 दीस जाले तशेंच आसा कांयच उणें ना आमी देवाचें उतर घेत रावलीं तितलें तें उतर वाचत रावलीं त्या उतरार आमी पातयत रावलीं मागीर दोतोराक म्हणलें दोतोर सांगूंक लागलो तिच्या मुताच्या पोतयान एक रक्ताचो गुळो जाला म्हूण सगळी इन्फेक्शन जाला म्हूण सगळी डोस दिवन काबार जाला ती जाणटी जाला तिचें कांय सांगूंक जायना म्हूण
मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक परतून फोन केलो, देवाचें उतर घेतलें. त्या देवाच्या उतरार आमी घेवन वाचलें आनी तिका दुसऱ्या हॉस्पिटलान उडपी मणिपालान व्हेली आनी आतां ती बरी जावन घरा आयली. जेजूक आर्गां. तसोच म्हजो एक पूत लंडन आसतालो, ताका हड्ड्यांक दुखूंक लागलें. इतलें दुखूंक लागलें ताज्यांनी बसूंक ना म्हूण ओडो घालूंक जायना जालो. देवाचें उतर ब्रदर प्रकाशा कडेन घेतलें आनी हांव तें वाचत रावलें. थोड्या दिसांनी तो बरो जालो. सगल्या देण्या खातीर जेजू तुका हांव आर्गांव दिता. आर्गांव तुका जेजू, महिमान तुका जेजू, वाकणटां तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या सगल्या वांगड्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गन तुका सोमे जेजू, वंदन तुका सोमे जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव वलेरियन, मंगळूर टावन. हांव म्हजी टेस्टामनी दिवंक आशेतां. म्हाका गेलो ते 10 तारखेक हार्ट अटॅक जाल्ले आनी 15 तारखेक म्हजी एन्जिओप्लास्टी जाली. म्हज्या मिसेसान डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. ताणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजी पतीण तें सदांच रिपीट करतल्या. म्हजी एन्जिओप्लास्टी बऱ्या तरेन जालें आनी हांव आतां भलायकेवांत आसां. त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां, वाखाणतां. तशेंच म्हज्या खातीर मागेल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां. तांच्या मिसा वावरांत देव तांकां सदांच बेसावांनी बरोवन दी आनी चड आनी चड लोकांक सुवार्थ प्रगट करची कृपा तांकां दिवं दी. आनी साबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. थँक्यू जिजस. एडोर यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रत्येक तरेन सकाळच्या वेळा 5 बसून आमी जण एकले सांगाता म्हणून उसारया आनी म्हणया Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवान सुमेचन अवलंबतले हर एकलांक सर्वण लाभतले. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळखोन उरचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगलां न्ही. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियोंक नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सोबे आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. Matthew chapter 28 verse 9. तेदवान एकाच दिसांनी जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. आज समाधान दितलो जेजू आमच्या संगत आसा. आयच्या दिसा आमकां तो समाधान दिवन आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भरून आमकां ताच्या मोगान तो आमकां एक करून दवरतलो. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अश्विता, मोगर नार्तावन उलयतां. 2020 इयर म्हजी डिग्री एग्जाम आसली. कोरोना निमती आमकां समा क्लास नासली, सो आमकां शिकूंक मस्त भोंग जावन आसलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज घाली, म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव डेली इव्हिनिंग रिपीट करनासली. म्हाका बरे मार्क्स मेळिल्ल्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. अँड ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव दाराल आशिर्वाद दिवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यानी पयली हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. हांव शिरवां जावन उलयतां. पोरच्या सप्टेंबर 7 तारखेक अड्डे जोराक हांव बाणां उजो घालूंक गेली. बाणां उजो घालून येवन 3 वरांच्या मागण्यांत हांव बसली. थंय आराधनांनी देवी काकूळट तेर जाल्ल्या उपरांत हांव उजो पळोवंक गेली. उजो पालवून गेल्लो, परतून घर नेवन घरा भितर बसली. मागीर हर एक मागणें आराधन पुरा मुग जाल्या उपरांत परतून हांव उजो पळोवंक गेली. उजो पळोव येतना पालवून गेल्लो. थंय परतून हांवें कागदां घालून उजो केलो. उजो करून फाटी येता म्हणटाना म्हज्या तोंडाक उजो एक वाऱ्या बरी येवन म्हज्या तोंड्याक उजो लागलो. तो उजो पालवूंक जावना. हांव कुडलें धांवली. धांवतना हांव निसरोन पडली. मागीर आणकी म्हज्या तोंडार उजो जळोवन सासलो. हांवें मागीर देवाचें उतार, हांव तुज्या मुखल्यान वयतलो, पर्व समतल करतलो, काश्या धरचे फूड करतलो, अंकडाचेर फिदीर वेली पंदोली संपत्ती दितलो म्हणटाना उजो आपापी पालवून गेलो. इटला वडला आनी म्हाका नाका किल्लें साल गेल्ली.
म्हजे आयब्रो आनी हरी केस माथ्याचे केस अर्दे लासून गेले जाल्यार कांय जावना. इतलो व्हडलो अजाप केल्ल्या त्या दनिया देवा काळजा जावन अर्घ हांव दिता. तशेंच आमच्या घरा व्हडलो व्हडलो अवघड जाल्ल्यान अवघडान रावकोन व्हेल्ल्या खातीर हांव दनिया देवाक अर्घ हांव दिता. घरा भितर शांती मेळयल्ल्या खातीर काळजा जावन अर्घ हांव दिता. तशें ब्रदराक तशेंच ताज्या कुटुंबाक हांव दिसान दीस म्हज्या मागण्यान दिसान दीस तांच्या खातीर मागता. आनी हेज्याक भावांकी तांच्या खातीर मागता. अर्घां तुका सोमया जेजू, सुती तुका सोमया जेजू, जय जय तुका सोमया जेजू, वगळाप तुका सोमया जेजू, आराधना तुका सोमया. देवाचे उतार म्हणटा की आज आमकां आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 1 परतून आमी पळया उठ परजळीक जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. हर एका दिसा ताची महिमा आमचेर परजळटा आसा. आमी परजळीक जावंक जाय. श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो, दानियल परजळीक जाले. तांचो भावार्थ कोणाक बी दंडळोवंक जावना. श्रद्धा, मेश, अबेदन उज्यान घालता जाल्यार उज्यान पडच्या सुवात पर्यंत तांच्या भावार्थाक कोणें हात लावंक जावना. म्हणजे म्हाका न्हू ह्या ब्रेस्तरां आमी खंयच्या हुद्द्यार आसूं दी, खंयच्या जाग्यार आसूं दी, भावार्थान घट जावन सोम्या तें एक जावन जिवंक जाय. इम्पॉर्टंट भावार्थान आमी घट जावंक जाय. भावार्थ आज आमच्या जिवितान भावार्थान आमी अती घट जावंक जाय. परतून पळया आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 19 म्हणटा. आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 19 ह्या फुडा दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचो संद्रीम प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. सर्वेस्परस तुजो सासणीक उजवाड जातलो. आज सूर्य उजवाड दिता जावं फुरो आमच्या दोळाच्या मुखार दिश्टीक मात्र, तांतू आत्मिकान आमी काळोखान जियेता आसां, काळोखाच्या कामां हात घालते आसां. जावं फुरो उजवाड सगळ्या संवसाराक दिसता जाल्यार गुप्ती आमी काळोखाच्या करण्यान सांपडटे आसां. म्हज्या मोगाच्या न्हू बापूरबायच्या 18 वर्सां प्रायच्या तरणाट्यान फाटले सांगले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. ब्रदर, हांवें चिंतलें कोणूच आमी केल्ली करणी पळयना म्हणून. हांव अशें एका पातकान जियेतलो की कोणान ती सोदूंक जायना, इवन कोणान ती सोदून काडूंक जायना. तसल्या वायटाक हांव सांपडलो. हांव 3 दीस ब्लायंड जावन आसलो, म्हळ्यार म्हजे दोळे दिसनातले, गैरे दिसताले. हांव देदोसपर जालो, हांव भियोंक लागलो. कितें जालें हांव सगळी स्टोरी एक्सप्लेन करना, जस्ट तुमकां सांगता. सगळें म्हज्या दोळ्याक एक धांपाण पडल्या बरी. म्हाका कोणा लेगीत सांगूंक नाका, म्हज्या मम्मी डॅडीली शेअर करूंक नाका, इवन कोणा लेगीत सांगूंक ना हांवें. म्हाका भिरांत उठली. सदांच सकाळीं दनपरां सांजेर म्हजी मम्मी डॅडी तुमचे मागणें आयकताली. हांवें ह्या अकांताच्या वेळार हांवें तुमचे मागणें आयकले. अकांताच्या वेळार हांवें तुका उलो मारलो. पळया, अकांताच्या वेळार हांवें तुमचे मागणें आयकूंक सुरू केलें. आनी गुप्ती कोणाक कळीत नासतना मम्मी डॅडी म्हणटा कित्याक रुमांतल्यान भायर येनाय, कोणाक कांय सांगू ना. बरो जावं आनी मागीर हांवें सांगलें. हांवें 2 दीस गुप्ती रुमा भितर बसलो आनी देवाचे उतार आयकूंक सुरू केलें. देवाचे उतार बरोवंक सुरू केलें. बरयतना म्हजें पेन खंय वयतालें, दिश्ट नासल्या डॉक्टर वचून म्हाका नाकारलें. म्हाका कळीत आसा कित्याक हे दिश्टीक म्हाका प्रॉब्लम जाला. म्हजेच पाताक गुप्ती केल्ली पाताक कोणाक कळीत नासली पातकां आज कित्याक म्हण म्हाका कळीत जालें. रिपेंट केलें. 3ऱ्या दिसा हांव कुमसाराक गेलो आनी येवन म्हज्या मम्मी डॅडी हांवें सांगलें, मम्मी डॅडी हांवें असकत हांव चुकलां. ताका मम्मी डॅडी म्हणून लागले की आमकां कळीत आसा, तुवें चिंतलें की कोणाक कळीत ना म्हणून, आमकां कळीत आसलें. आमी सदांच तुज्या खातीर मागून आसले. हांव सदांच कुमसार जावन त्या राती सगळ्यांनी सांगात्या मेळून मागणें केलें. दुसऱ्या सकाळीं उठ्ठा आसतना ह्या भुरग्याच्या दोळ्याक परतून क्लियर पयलें कशें आसलें सेम दिश्ट ह्या भुरग्याक जेजून फावो केली. म्हज्या मोगाच्यान कित्याक ते विस्वासी. परतून पळय आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 19 पळय घडी भर आमी
ह्या फुडें दिसचो सूर्य ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड तुजो जावचो उजवाड जावचो ना आनी रातचे चंद्र आनी रातचो चंद्रम तुका उजवाड दिवचो ना तुका उजवाड दिवचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सस्नीक उजवाड कित्याक जातलो सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो सर्वेस्पर ह्या प्रेस्तराच्या दिसा सर्वेस्पर तोच देव सर्ग आनी संवसार असलो देवस तुजो सासनीक उजवाड जातलो त्या खातीर भिवन कावजून कंगाल जावन खंयचे वायटाक खंयचे उतराक भुलोवन आज आमी देवातान पयस वचूंक नजो सम्यते बळवंत जाया सम्यते पूर्ण विश्वास दवरा ह्या भुरग्यान खंयच्या डॉक्टर वचूं कोणालाय वचूं ना तूं तें कळीत आसा कित्याक अशें जाला कित्याक भक्तीपणाचें कुटाम तें पयले मागण्यात आसलो भुरगो तें कळीत आसलें आनी ताणें आदार सोदलो साम 121 वर्स 1 and 2 म्हणटा की खंयतावन येता म्हाका आदार सर्वेस्परांतून येता म्हाका आदार ताका कळीत आसलें देवातावन मात्र म्हाका येता आदार त्या खातीर ताचे तावन मात्र हांवें आदार मागून घेवं येता तें कळीत जालें कित्याक म्हाका अशें प्रॉब्लम जाला हांव देवातावन पयस गेलो आनी त्याच देवान हांव फाटीं आयिल्लो वयर जालां सेम विस्वासी देव म्हज्या आदाराक आसतलो आज म्हज्या मोगाचेर सेम विस्वासी देव तुमच्या आदाराक आसा हर घडी तुमच्या लागीं तो आसा हर घडी तुमच्या हाताक धरून चलयता हर घडी तुमच्या दोळ्यांतले तुका तो पुसून काडटा आज बळवंत जाया देवाच्या उतराचेर बळवंत जाया ताच्या मोगात आमी बळवंत जाया ते जेजू क्रिस्तच्या दैवीक सत्यते एक घडी आमचे दोळे धांपया हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया आयच्या दिसा मोगाळा जेजू हो आयचो ब्रेस्तरो दिसलो व्हरूंक म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय वायट तातून म्हाका मेकळे कर तुज्या मोगा लागीं म्हाका एक कन्न दवर तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर आशिर्वाद बेसमा आज म्हज्या जिवितांत देवय जेजू हांवें हाता घालची कामां आज तुज्या हातांत समर्पितात जेजू तुका खुशी आसल्यार आयज दीस कशें चलोवन व्हरचें त्या रितीन म्हाका चलोवन व्हर तुका खुशी आसल्यार सम्या हांवें खंयचे काम हात घालचे ते म्हाका दाखय सम्या तुका खुशी ना सम्या तूंच म्हाका कळीत कर जेजू सम्या आज डॉक्टराले वेचर आसात ICUंत आसात वेंटिलेटर आसात मरणचिंतनेर आसात लास्ट स्टेजीर आसात जण एकल्याक आमी तुज्या मुखार उबारता तुजी दैवी सगत आमच्या मुखल्यान वचूं दी आमकां वेंग मारूं दी आमकां राखून व्हरूं दी आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आज ब्रेस्तरो दीस विशेष पिडेवंता खातीर विशेष मागणे आसतले आज कालच्या दिसा दनपार लायव्हार 3 ते 4 विशेष मागणे दवरले काल सांजेर 6:45 एका व्यक्तीन आमच्याच वळखीच्या व्यक्तीन म्हणा लागले ब्रदर सुमार दिसान डिस्काचे समस्या आसले दनपारा 3 ते 4 स्पेशल प्रेयरान हांव डिस्क हात धरून मागता आसतना जेजूची दैवीक सगळं कितें होऊन जाल्लें बरें जालें म्हाका कंप्लिटली जेजून म्हाका बरें केलां सुमार 1 वर्स 8 म्हयने जावन हे समस्या आसले जेजून म्हाका बरेंपण लाभयलां हांव देवाक अर्गायता म्हज्या मोगाचेर खंडीत जावन तो विस्वासी देव हर दिसा हर घडी आमच्या जिवितांत तो बरेंपण लाभून आसा त्या खातीर आज सांजेर 7 ते 9 विशेष रितीन पिडेवंत मागणें आसा कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दया करून येया आनी भाग घेया तशेंच म्हज्या मोगाचेर म्हयन्याचो दुसरो शुक्रार फाल्यां नेरूल आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल त्या सुवातेर सांजे 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 ते 9 विशेष आराधन डिकन एव्हरेस्ट आनी प्रत्येक तरान फादर सेबेस्टियन आनी आमचे एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले दयकान समेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा तशेंच गोल्डन जुबल्यू सेलिब्रेशन 22, 23, 26 सुखान आसतना ह्या दिसांनी मागा बॉम्बेची त्या सुवातेर कुपान आसात घेया आनी समेच्या दैवीक सक्तीक आमी अनुभव करया आमेन आनी प्रत्येक तरा फाल्यां शुक्रार जावन आसा दनपाराच्या फाल्यां 3 ते 4 परत विशेष मागणें आसा एकामेकां भाग घेया आनी समेची सकत आमी अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव वलेरियन मँगलोर तो हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेता टेस्टमनी दिवंक गळ्या जाल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता म्हजे एका कंपनीन पेमेंट
शिरकल्लो त्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड्स दिल्ले. हांवें ते रिपीट केलें. म्हजे 50% पेमेंट ताणें रिलीज केला. त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. तशेंच म्हाका म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव तांचो उपकार भोवडतां. तांकां तांच्या मिशनान जैतवन करून दी म्हूण हांव तांचे खातीर मागतां. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. आय अडोर यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मेरी म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता आनी ही साक्ष दिवंक लेट केल्ल्या खातीर धन्य देवा लागीं हांव बोगसोनी मागतां. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो भावाक नोव्हेंबर म्हयन्यांत स्ट्रोक मारलो आनी ताची लेफ्ट सायड कंप्लीट पॅरालायज जाली. ताका मुवमेंट करूंक जायनासलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले आनी तांणी आमचे पसत मागता म्हणून सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडले. जेरेमिया 14:17, साम 6:2 आनी साम 41:3 आनी आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्या. देवान म्हज्या भावाक आपडून गूण केलो. आतां म्हजो भाव चलोवंक लागला. इतले व्हडले अजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घा दिता, महिमा दिता, स्तुती करता. आनी आमचे पसत मागुल्ल्या फादरांक, डिवायन मसी क्रेजमेटिक ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटा. तांचेर देव धाराळ आशिर्वाद घालूं म्हणून मागता आनी तांकां बऱ्या भलायकेन दवरूंक हांव मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. ग्लोरिफाय यू जिजस. ग्लोरी ग्लोरी टू यू अब्बा फादर. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. गॉड ब्लेस यू. हांव एमिलियाना बेळातावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत विजिटींग विजाक दुबय गेल्लो. ताका काम मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें. ताणें आमकां साम 34:5 साम 121 वाक्य दिल्ले. ते आमी रिपीट केले. ताका 1.5 म्हयन्यांनी काम मेळ्ळें. तशेंच म्हजें नाक ब्लॉक जाल्लें. डॉक्टरान ऑपरेशन करचें म्हणलें आनी एका हप्त्याचे वखद दिले. हांवें ब्रदराक फोन केलें. ताणें म्हाका साम 121 जेरेमिया 17:14 वाक्य दिले. हांवें ते रिपीट केले. दुसरे फावट टेस्ट करतना आतां गूण जालो. ऑपरेशनाची आतां गरज ना म्हूण सांगलें. देवाक जावं अर्गां होगलाब तशेंच ब्रदराक ताच्या टिमाक देव बरें करूं. अर्गां तुका सुमिया जेजू, ओगलाब तुका सुमिया जेजू. देवान दिल्ल्या बेसावाक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक युनिट एग्जाम कस्ट आसली. तो पास जायना म्हणटलो. अशें हांवें डिवायन मर्सी मागण्याच्या ग्रुपाक फोन केले. तांणी म्हाका देवाचें उतर जाणवाय 7:7, इजाइया 11:2 दिलें. तशेंच ताचे सांगता आमी कीर्तन 121, लूक 137, फिलिपिकारांक 4:13, जोशुआ 1:9, इजाइया 41:10, जेरेमिया 17:14 आनी जेरेमिया 30:17 ही देवाची उतरां आमी सकाळी आनी सांजेर तेरसा वेळार एक 5 फावटी उसारतलो. अशें जेजून आमचे मागणे आयकल्या आनी तो युनिट एग्जामान पास जालो. अशेंच जेजून म्हज्या पुताक पास केन्न ताचो आनी आमचो भावट सडिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजातावन अर्गां दितां. तशेंच जेजून साबार फावटी कश्टांत आनी अनवरांत आनी हांवें मागिल्ल्या वेळार दिल्ल्या खातीर हांव काळजातावन अर्गां दितां. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या खातीर दीस आनी रात म्हूण लेखी नासतना आमच्या खातीर मागच्या आनी आमी विचारल्या वेळार आमकां देवाचे उतार दिवन आमच्या कश्टांक पावच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सांद्यांक, तांच्या कुटुंबांक, तांच्या निस्वार्थी सेवे खातीर हांव आनी म्हजें कुटुंब आभारी जावन आसा. तांचें हें मिसांव काम सगळ्या संवसाराक सोडोवन दी आनी सगळ्यांक देवाचें उतार मेळोवन दी म्हूण धन्य देवा कडेन हांव प्रार्थितां. अर्गां तुका सुमिया जेजू, ओगलाब तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.